रस्तो आम्ही पळयलो तो पोंडा कुट्टी हांगासरलो, जो कुट्टी खांडेपार पंचायतीक पडटा। म्हाका दिसता कितलेशेच म्हयने जाले, म्हाका दिसता वर्सां जावन गेले। चवथ जाली, दिवाळी जाली, सगळे सण जाले, पूण हो रस्तो जो आसा हो आजून मेरेन सारको जायना। आतांचो जो सरपंच आसा अभिजीत गावडे, हाकाय बी आमी हेज्यान पयलीं विचारलेले, पूण तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हो जातलो जातलो। म्हाका दिसता सगळ्योच गजाली आमदार करतलो म्हणून रावलो म्हणून जावच्यो ना। कांय गजालीं खातीर सरपंचानूय बी फॉलोअप दिवचो पडटा। म्हाका दिसता आतांचो सरपंच जो आसा अभिजीत गावडे हो म्हाका दिसता ह्या रस्त्या खातीर फॉलोअप दिता काय दिना हो आमकां खबर ना। आनी जर तर फॉलोअप दिता आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता येन्ना म्हटल्यार हो रोड जो आसा हो रोड हांगासरल्यान सारको जातलो आशिल्लो। जायते लोक हांगासरल्यान येरादारी करतात, लोकांक हांगासरल्यान भरपूर त्रास जाता। लोकांची मागणी आसा बेगींतल्या बेगीन सरपंचान खुर्ची न तापयता हो जो रस्तो आसा हो बेगींतल्या बेगीन आमदारा कडेन फॉलोअप दिवन हो रस्तो जो आसा हो हॉटमिक्स करचो अशी लोकांची मागणी आसा। फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक।